दादा घे किरे सारको रियर गोष्ट पळय ड्रॉ करून मागीर पेन्सिल कलर हे आर्ट आणि ओबे आर्टिस्ट गाईज वेलकम बॅक टू न्यू ब्लॉग. सो आत्ता नावनीला बायक न्हिद येयले आणि आता नुस्तें फ्राय करता. सो रानीन सगळें जेवण करून गेले ते म्हणजे ताका सांगलेलें कितें हांवें नुस्तेंच भाज नाका बाकीचें सगळें करून वस्तू मॅरिनेट बीन हांवेंच केलें दवरलेलें. बायक बेगीन येता यायचं न्ही. लास्ट टायम कितें जातालें ना म्हणजे एक थोडे दीस कितें जातालें तेन्ना न्हाताले तशेंच न्हिदताले जसं उठून जेयना बीन सारकें आसलें कांयच नासलें. सो यायचं मातशें बरें जाता न्हाण येता बेगीन येता भाभी न्हाण येता मागीर मातशें जेवता बरें आनी न्हिदता तें. सो आज मातशें सारकें जेवना पूण न्हिदलें तें न्हिदोन उठलेलें मागीर परत काय न्हिदयला हांव न्हांवपाक गेलें तें परत उठलें परत न्हिदयलें. आतां आनी जस्ट येयला. आज सगळें आमगे तांबडे कितें केलें ना हांवें ताका एक्चुली बिटाची भाजी कर सांगलेली आनी तेणें म्हणजे ते डेली करता ते बीटरूट हितून सॅलडांनी घातला. हांवें ताका सांगलेलें आनी बिटाची भाजी कर सगळें गाजर बीट हे बटाट बीन घालून सुकी भाजी केला. सॅलडूय तसो तांबडो तांबडो आनी आज ताल्ले घेतलेले बारीक कोण हे तेफळां बीन घालून ताल्ल्यांची कडी केला बारीक ताल्ले. नुस्तें हांवें न्हू हांगाच हे घेतलेले पण बारीक पिसा पातळ कट केला सारकें चणकाचे पण म्हाका आज फ्रायचे म्हणून घेतला मॅरिनेट बीन बरें दवरलेलें. कढाई गरम करून दवरता एक लायट केला बारीक दिला आनी शंकर बाबा तो खंय जेवलो ताका खबर ना म्हणजे नुस्तें भाजता राव म्हणल्यार तो जेवलो न्हांवपाक गेलो आतां. एक हांव बायक न्हिदयतालें तो पर्यंत आनी घाललेलें हांवें भाजून दवरना येतलो शंकर बीन मागीर गरम गरमूच खातलो न्हू. सो तो जेवलो मम्मी चपाती भाजी खाल्ली आनी आतां म्हणटा म्हणजे आतां दोनूच वाजता आतां ते सगळें सांजच्यान करता. बरें दिला पूण तेणें फ्रेश आहा मात बायकान बरें तेन्ना मातसो टेस्ट करून पळयलेलो कसो आहा तो पण बायक आवडूना चलो अशें ते हॉटेलान गेल्यार मातशें बारीक ताका इल्लें बरयतालें तेन्ना खातलें पूण हांव आवडूना हेका. सो चलो नुस्तें भाजता आनी मागीर पळय बाय उठतकीच मागीर कशें कितें तें प्रोग्राम आमचो. आज शुक्रारा सारको बाजार भरता आनी म्हाका मेन जाय आसलें तेल बायक खोबरें. पणजे लास्ट टायम गेल्लें तेन्ना कितें जालें सगळें मार्केट बंद आसलेलें. सो हांवें लास्ट टायम म्हापसा गेलें तेन्नाय विसरलेलें सगळें घेतलें सुक्यो मिरसांग्यो कोथमिऱ्यो बीन सगळें घेतलें आमटान बीन आनी तेंच विचारलें तेल हाडपाक. सो आज पळय गाडी बेगीन येतलो आमी वयतली. हांव बाहुबली जावन खंयता हांगा पळय रे लायट ना आनी हांव लायट आत्तां गेला हांव कितें करतालें म्हटल्यार वारीचे गाजर बिजर घालून बारीक बरी खिचडी करता म्हणून बेश्टें खावचें ना म्हणून गाजर बीन घालून करतालें म्हणून. सो करता न्हू ती चड जाली ती इल्लीशी घातली खूब चुकून चड पडली आनी गाजरूय घातली तर आनीक चड जाली. हे पळय कितले फूल कायल बेले आतां ते शिजता गाजर बीन सगळें घातलें हांवें हितून बरें तळशिला गिन पयलीं फूल जाली. आनी फ्रांसीस सकयल गेलो पळय आतां म्हापसा वयतलें काय ना कितें. सकयल मॅट हाडलेलें मॅट बेश्टें घालपाक तो म्हणलो मुस्ताक मॅट तसलें मॅट घातल्यार बरें जाता म्हणून घालीन ऑलरेडी मॅट आहा पण थंयसर तसलें बरें जाता म्हणून. सो तो गेला सकयल घालपाक पळोवया चलो घातलें की दाखयता. खंय रे खंय रे आमी सकयल येयली की वयर गरमी जाताली लायट ना. हां दादा घे कितें आनी हांगा साहेब मॅटींग घालता गाडी जालें रे. ओके सो आदी बीन येयल्लो आदीन न्हू तुमकां दाखयला लास्ट टायम तुमी पयला आसतलें काय खबर ना आदीन साईबाबाचो फोटो काडलेलो म्हणजे हे काडलें ड्रॉ केलें आनी पेंटींग केल्लें एका हे कितें काडलें रे पेन्सील कलर ड्रॉ केलें आनी पेन्सील कलर केला. तुमकां दाखयता रा इतलें अशें दिसता की हांव समजलें पयलीं खरेंच विकतें हाडला म्हणून. तुमकां दाखयता पळय फ्रेम करून हाडला आनी तेजें बरयलां तेणें आर्ट बाय आदी म्हणून. हे पळय बाळू मामाचो सारको रियर दिसता पळय ते ड्रॉ करून मागीर पेन्सील कलर हे पेन्सील कलर हे पळय आर्ट बाय आदी ना हेवूय करूंक जाय आसलें आदी हे कितें म्हणटा रे तें डेट घालूंक जाय आसली हे आर्ट आनी हो पळय आर्टिस्ट को जाला पळय वतान खेळोन बॉल फुटबॉल खेळटा तो येयना सांजचो न्हू रे. आतां सांजचो बीन येयना तो आतां ट्युशन जालें की आनी एकटा एग्जामी चलता न्हू म्हणून. सो मम्मा हाडूंक गेलें म्हणून ते आसतना बेश्टें येयल्लो बायक मेळपाक आनी समजा फ्रेम केल्लें तें हाडूंक गेल्लो. सो बेस्ट कलर सुपर बरें दिसता न्हू. बाबा कोण रे बाय मातशें भियाता हेका हाडलें बाबा कोण रे कोण
आज आम्ही सांजचे ते फ्रांसचं कार्पेट बीन घालता म्हटलं तांकां लेट जालो सारकें लेट जालो आनी रातचे मागीर आमी म्हापसा वचपाचें कॅन्सल केलो प्लॅन आनी लायटूय नासली सो बोरींग आत्तां च्या बीन लेट पिला आनी आतां जालें आनी बाय पळयताले आमचे हे कोका मला अरे वा कॉंग्रॅच्युलेशन आदी तुका प्रायज घे आदी कित्याक सांग सुसू केली फर्स्ट टाइम धाकटा सांग केन्ना मुतो ना अरे वा बरें मरे सुसू केली खंय ना उठचे शावाईक विसरले आई जस्ट येयली आई येयल्ले बाई येयल्ले न्हय शोन येयल्लो येयली ती आनी मातशें रोखडी गेली मातशें वगत बसली आनी गेली ती म्हाका व्हिडिओ शूटूच घेवपाक यादूच ना म्हणजे आईक दाखोवपाक तुमकां सो आई जाली खूब दीस म्हणजे होळीच्या पयलीं गेल्ली ती आनी म्हणजे आतां थंय कितें पुजा बिजा आहा कितें घरा थंय देवळा कडेन खंय सो ते बीन जावन मागीर येता म्हणाले तशें काय म्हणल्यार बरें सो बेश्टी येयली मातशें वगत रावलें आनी गेली ती आनी त्या बोवाळान हांव सगळें बायक बीन न्हिदोवपाक गेलें आनी हें जें विसरलें पळय हांगाच उरतलें आसलें हांवें सकाळचे तांदूळ भिजत घातलेले पोळ्यांक घातलेले ते पोळे केल्ले काल आनी थोडे उरलेले तितून मागीर आनीक उडत दाळ तांदूळ बीन घालून उकळे तांदूळ घातलेले एक्चुली हांवें काल पोळ्यांक घातले आनी मिक्स घातले सो ते एक्चुली हांव इडली करतना फकत सुरयते दुसरें आनी उडत घालता सो म्हाका यादूच नासली सो न्हिदून घातलेले आतां टायम कितलो जाला आनी एक्चुली 11:15 जाले आनी आतां म्हाका मिक्सर लावपाक जाय सगळीं उठटलीच आवाज येतलो तांदूळ हे मिक्स आहा भिजत घातले ते आतां वाडटा थोडेशें मिक्सरान घातलां फटाफट वाडटा मातसो करता आनी घेता कोण उठता जाल्यार उठप भायर आवाज येवचे ना ते तरी बेडरूमान बीन आवाज पावना पण तरी सुद्दां सकाळी म्हाका लिना म्हणटा कितें वयतलें रातचें कितें वाडटा काय म्हणटलें पळय फाल्यां सकाळचें विचारतलें सो आजचो ब्लॉग आसलो बारीकसो बारीक कितें शूट करून गावला तें केलें आमी म्हापसा वता तर प्लॅन आमचो कॅन्सल जालो आनी अशेंच सगळें लायट नासलें कितें बेचारचेंच जालें सगळें प्लॅन सगळें फ्लॉप कॅन्सल जालो सो चलो मरेच कितें घेवपाचें आसलें सो चलो आसूं नेक्स्ट टायम पळोवया चलो मेळ्या नेक्स्ट ब्लॉगान टील देन टेक केअर बाय कमींग ब्लॉग आसतलो शिगम्याचो